कितें आसा न्हू लोकांनी पेटोवन उठपाची गरज आसा पूण कितें आसा न्हू गोंयकार आमचे शांत गोंयकार न्हू पयशे बोल्सान नासले आनी तो पेजेन सुद्दां तर जेवला न्हू जाल्यार तो पेजेन जेवला केन्नाच म्हणचो ना तो आपूण इसवणाचे कडेन जेवला लोकांक तरी दाखोवपाक म्हणून त्याचो फायदो न्हू हो राजकारण्यांनी घेतला लोक पळय आपली परिस्थिती भायर दाखयना पळय आयज सुदीप तामणकर आझाद मैदानार पळय सांगता आपली परिस्थिती आपली रिणां कितें आहा पळय पयर सुद्दां मुख्यमंत्र्याक सांगलें तुजी सबसिडीचे पळय म्हाका 6 लाख येयल्या पळय ते 6 लाख आनी घरान दाळाक बील लागना दोतोर म्हणून ताका बँकेचें लेटर दाखयलां लोकमान्याचें हांवें हे 6 लाख 12 लाख 19 लाख म्हाजें लोन जाल्लेलें सेटलमेंट मागून बँके कडेन 12 लाखांक हांवें जाहीर सांगपाक लज ना हांगा 6 लाख बायलेन म्हजे भयणीच्यो वस्तू हाडून गांडोवरून 6 लाख तितून घालून 12 लाख दोतोर लोन फारीक केला हे पयले हांवें सीएमाक दाखयलां मुद्दम तुमी विचरा नाल्यार तूं समाजसेव म्हणल्यार 6 लाख येयले दाळाक बील आयल्या आनी आनीक 2 लोनां आहा म्हणून सांगलें म्हाका शिरोडा हरबर बँकेची ते मागीर गाडयो व्हरपाक आहा तेन्ना फुडलें कितें उरलां तें बेगीन जाता इतलें दी ही सामान्य मनशाची परिस्थिती आहा अशी तर लोकांनी जर आपली परिस्थिती सांगलेली मुख्यमंत्र्याक जाल्यार तांकां खंय तरी राजकारण्यांक वेगळ्या तरेन राजकारण करचें पडटलें जालें पूण लोक हे सांगिना म्हूण ते लोकांक ग्रांटेड धरता जेन्ना हांव उलोवपाक वयता तेन्ना म्हणटा तूं जसो पोटाक भूक लागल्या म्हणून पळय सांगता तशें आनी एक बसकाराक सांग म्हणटा उलोवपाक पूण ते उलयना कळ्ळें न्हू कित्याक सगळ्यांक वर्रात दाखोवपाची संवय आहा आनी हे वर्रात पळय गोंयकार म्हणटा पळय ताका लागून ताचो हे फायदो राजकारणी घेता